म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, काल राती एका भावाचे म्हाका फोन आयिल्ले ताचे खातीर मागूंक, आनी सांगलें तुजे खातीर फाटल्या 12 म्हयन्यांत हांव मागोन आसा. देखून ताणें एक म्हाका बरी खबर दिली, आमच्या मागण्याचो फळ जावन ताका भायर वचची एक विजा आयल्या म्हणून. ताच्या उपरांत हांवें तिका विचारलें ताका, वय आमी मागोनूच आशिल्ले, हांव तुजी आवय आमच्या सांगाता येवन मागतली, आमी सांगाता मेळून मागतले हांगा ह्या जाग्यार मात्र न्ही ट्रिनिटी घरांत, पण फाटल्या 3-4 हप्त्यांत हांव तुजी आवय येना. तिने मागणें कित्याक बंद केलां? शुक्राराचे आनी शनिवाराचे म्हण विचारतना मम्मी कडेन उलया फादर म्हणालो, फोन दिलें ताच्या आवयक. तरी हांवें तिचे लागीं विचारलें, कितें बहिणी फाटल्या 3-4 हप्त्यांत मागण्याक येवचें रावय लायन तुवें? म्हणटाना ना फादर, हुशार नातली फादर, पडूल न्ही फादर, पॅन कार्ड दूख फादर, पाड दूख फादर, थंय मात्र न्ही फादर, थंय मात्र न्ही फादर, शुक्राराच्या मागण्याक मात्र न्ही फादर, सोनवाराच्या मागण्याक मात्र न्ही फादर, हर एक हप्त्यान थंय 9 नाक्याचें हांव वचों ना फादर म्हणाली. ते जरा म्हाका कळ्ळें ही दोनीचेर पांय दवरन आसा म्हणून. थंय मात्र न्ही फादर, व्यतिरेक मात्र न्ही फादर, या शुक्राच्या मागण्याक मात्र न्ही फादर, हांव हर एक हप्त्यान सुखान आसतना थंय 9 नाक्यात येताली, थंय आतां वचना फादर म्हणाली. तशें म्हणटाना आदल्या हप्त्यांत दोगां शिकचीं भुरगीं म्हाका मेळोंक आयलीं. एकल्यान आनी एकल्याक आपोवन हाडिल्लें आनी तांच्या कश्टांत तांकां देवाचो आदार दाखोवन आसतना एकले म्हणालें, फादर तुमी जाणात म्हजी आंटी, तुमी तिका काम दिता म्हणलें, तुमी काम बसयल्लें, हे म्हणलें, तिका रावूंक बिडार ना, भाड्याच्या घरा आसा थंय त्या घरांत रावून ते काम कर म्हणलें. तिच्या पुता सांगता, फादर ती हांगा येता फादर, आनी ती तुमकां सांगनासतना थंय येता फादर म्हणालें. खंय गी म्हळें हांवें, खंय गी म्हळें, बोटा सरशीन फादर, माट मंत्रां करच्या सरशीन फादर म्हणालें. हो तरी दोनीर पांय दवरता गी म्हळें हांवें. हे दुसरें घडीत थोड्या म्हयन्या पयलें एकलो भाव म्हजे लागीं येवन म्हणटा, म्हजे लागीं बरी व्हडली साल रसाची माज आसा, ती हांवें घरांत खंय दवरीचें फादर म्हणालो. म्हजे लागीं व्हडली साल रसाची माज आसा, ती हांवें घरांत खंय दवरीचें फादर म्हणालो. हांवें सांगलें तुज्या माथ्यार दवर म्हळें ताका. तिसरें घडीत चवथें घडीत 2 दिसां पयलें हांवें आयकल्ली खबर, मंगळूरच्या शारांतल्या एका फिरगजेंत भायर लोक सगळे आराधना आनी मीस जावन भायर येताना सांताची माज भायर दवरल्याक, ताच्या मुखार एक व्हडलो कोंडो दवरलाक, आनी एक थंय एक पुण्यक्षेत्र म्हणून तयार केलां. कित्याक लोकांनी थंय वचून ताचे मुखार मांडो धाडयचय आनी तांची बोल्सां थंय डब्यांत खाली करीचय म्हणून. हे तिसरें घडीत भावां भयणीनो, आज हांव तुमकां दाखोवन दिता, आमी खरे क्रिस्तांवगी नांवाक मात्र क्रिस्तांवगी म्हणलें. तशें म्हणटाना 2 हप्त्या पयलें म्हजी मुंबयत हांव सैरी आयली, तांच्या कुटुंबांत आतां एकवट तुटला. हांवें विचारलें कित्याक गी म्हणून. कित्याक गी म्हळ्यार म्हजो घोव अशें गेला फादर, म्हजो घोव देवाचो उतार आयकोन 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 तो आज आमच्या समर्थेतून भायर गेला फादर म्हणाले बायल. मागीर उलयतना या चेडवाची आवय म्हणाले, मात्र न्ही ताची आवय मिसाक वेता मात्र न्ही, सदांय मोरयेचो तेर्स करता मात्र न्ही, मोरयेचें भक्ता धरता मात्र न्ही, घरांत मोरयेची इमाज दवरल्या देखून पूत आज घरा येवंक आयकना गई. आनी पूत त्या वाटेन, आवय ह्या वाटेन, आनी बायल आनी भुरगें आनी खंयच्या तिसऱ्या वाटेन पुराय मेकळीं जाल्यांत. हे आनी एक घडीत आनी हो घोव म्हणटा की तुम्ही ह्या समर्थेंतले तुमी मूर्ती पुजा करतात, तुम्ही ह्या समर्थेंतले तुमी बोंब्या पुजा करतात, तुम्ही खऱ्या निजा देवाक आराधना करिनात. देखून तुमचे सांगता म्हाका
मागण्या करूंक तुमचे सांगता म्हाका आराधन करूंक जायना म्हणून गो बैल येतावन आवयतावन विंगड जाला. हे थोडे दाखले हांव तुमकां दिले भाव भयणीनो आनी कितले दाखले तुमचे मुखार येतात पळया. मूर्ती पुजा, बोंब्या पुजा, ह्या इमाजींची पुजा आमी करतावंगी करनासावंगी. आज देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें सांगता. सारकें ऐका. देव म्हणलो आसा वयतर खऱ्या देवाक निजा देवाक एकाच देवाक हांगासल्या तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांतल्या कोणें पळयलांगी सांगा. कोणेंच देवाचे उतार सांगता. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी वळ 12 कितें म्हणटा ऐका. जुवांचे पयलें पत्र आवस्वर 4 आनी वळ 12. 1 John chapter 4 verse 12. देवाचे उतार कितें सांगता एक घडी ऐका. कोणेय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो हांगासल्या तुमी जावं संवसारांतल्या खंयच्याय मनशान जावं कोणेय जावं देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. हे सारकें समजून घेया. कोणेय देवाक हांव आसा म्हणल्यार देवाक पळयल्लो ना. तिमोथीचें पयलें पत्र आवस्वर 6 आनी वळ 16 ऐका. तिमोथीचें पयलें पत्र आवस्वर 6 आनी वळ 16 कितें म्हणटा एक घडी ऐका. 1 Timothy chapter 6 and verse 16. एक घडी ऐका. तो एकलो मात्र अमर हांव आसा खरोच आसा सदां काळ आसा सदां सर्वदा हांव जियेता म्हणलो तो देव आसा आनी तो अमर आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. हांव आसा म्हणलो तो देव अमर आनी अगम उजवाडांत जियेता. खंयच्याय मनशाक ताका देखूंक ना. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक सकना. ऐकलें गे. कोणेच ताका देखूंक ना कोणेच ताका पळोवंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक देखून आमी म्हणटा तें कांतार देखूंक ना तुका आमी तरे मोगामी तुजो करता पळोवंक ना तुका केदाळा रे आमी पातयेता तुजेर तीर बरोवस्ता. कोणे पळयलाय कोणा वरी पळोवंक जाताय म्हणटा देवाचें उतार. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1 आनी वळ 18 कितें म्हणटा ऐका. 1 chapter 1 John's Gospel chapter 1 and verse 18. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1 आनी वळ 18 देवाचें उतार कितें सांगता घडी ऐका. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना. कोणेच ह्या संवसारांत देवाक केदींच पळयल्लो ना. देखून देवाक पळोवंक जायना. हांव आसा म्हणल्यार देवाक कोणाय वरवीं पळोवंक म्हाका देवाक पळय जाय. देखून हांव केंच्यान केरे येता पळोवंक. म्हाका देवाक पळोवंक जाय हांव वेळांगणी येता पळोवंक. म्हाका देवाक पळोवंक जाय हांव जेरुजालेमाक येता पळोवंक. खंडीत जायना. पूण पळोवंक जायना म्हणटाना सारकें का आतां तुमकां समजलें. हांव आसा म्हणल्यार देवाक आमचे वरवीं पळोवंक जायना. कित्याक तो पळोवंक मेळना. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा देवरू. देवरू म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ देवरू. ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು. ದೇವರು म्हळ्यार ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ಕೂಡು नातलो. वर्ण ಇಲ್ಲದವರು म्हळ्यार रूप रंग नातलो. रूप ಇಲ್ಲದವರು कसलेंच रूप नातलो. तरी माझ्यानी देवासाय मूर्त्यांनी देवासाय बोंब्यांनी देवासाय सांगा. कित्याक म्हळ्यार देवाक रूप ना म्हणटा देवाचे उतार. रूप नातल्या देवाक कोणा वरवीं पळोवंक जायना म्हणटा देवाचे उतार. देखून मनशांनी पळोवच्या रुपण्यांनी मनशांनी केल्ल्या रुपण्यांनी देव म्हणलो
खंयच्याच इमाजेंत देव, खंयच्याच मुर्त्यांनी देव, खंयच्याच बॉम्ब्यांनी देव. मात्र आज हांव तुमकां सत गुंडायेन दाखोवन दिता. आनी त्या वरवीं भाव भयणीनो, तूं आनी हांवें खऱ्या एका निजा देवाक कशें सतान आनी आत्म्यान आनी संपूर्ण मोगान आमी देवाची स्तुती करीत जाय, ताका आराधन करीत जाय आनी ताका आमी वखाण जाय, ताची सेवा करीत जाय म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. देखून आमी वाचता जनुआच्या बुकांत अवस्वर 13, जनुआचो बूक अवस्वर 13 ओळ 1 तावन 5 पर्यंत पयलें आयका. जनुआचो बूक अवस्वर 13 आनी ओळ 1 तावन 5 पर्यंत. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 13 वर्सेस 1 to 5. देवाची वळख नातलेली सर मनशां पिशी. आयकलेंगी, कोणाक निजा देवाची वळख ना, कोणाक खऱ्या देवाची वळख ना, ती सर्व पिशी म्हणटा देवाचे उतार. परत्यान वास. देवाची वळख नातलेली सर मनशां, देवाची वळख नातलेली सर मनशां पिशी. दिसता त्या बऱ्या वस्तू देशी जो आता आसा ताची वळख करून घेवंक ती सकली ना. वय कोण आसा, कोण हांव आसा म्हणल्यार देवाची ती वळख करूंक सकली नात. घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखोंक ना. पळ्यांगी, देवान रचलेल्या वस्तूंक ती चीत दितात, देवान घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखानात. आज मनीस रचणाराक वळखाना, आज मनीस रचणारान रचलेल्या रचनेक वळखाता. न्ही देवाचो उतार सांगता, फक्त जेरी सांगता म्हणा नाकात, म्हाका कोणाचें बेना देवाच्या एकल्याचें सोन. देखून कितें बरोवन गेलां तेच हांव तुमकां आज खाण दाखयता. आज मनशाक वळख देवाची न्ही, देवान घडलेल्या वस्तूंची. आज मनशाक वळख रचणाराची न्ही, देवान रचलेल्या रचणाराची. सूर्याची, चंद्राची, नखेत्रांची, मोलबाची, आकाशाची, मोडांची, पावसाची, दर मनजातींची, सुकण्याची, जीवदाळ्यांची, माशलेची, रुखा झाडांची, फुलां फळांची, पात्रांची. देवाचे उतार सांगता कितें म्हणून, घडलेल्या वस्तूंक चीत दिवन घडणाराक ती वळखोंक नात म्हणटा देवाचे उतार. आनी उजो वारें वा जडजडीत वारें, नखेत्र मंडळ, उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे, ही सगळी संसार चलोवची देव म्हूण ती समजते. मनीस कितें चिंता, उजो वारें वा जडजडीत वारें, नखेत्रांचो मंडळ, उदकाचो लोट वा आकाशाचे दिवे, ही सगळी संसार चलयता म्हणून मनीस चिंता. आज हांगासरले मनीस कितें चिंतात, सूर्य संसार चलयता म्हणून न्ही, चंद्र संसार चलयता म्हणून न्ही, सूर्यमान काला, चंद्रमान काला न्ही. आज सगळीच कितें चिंतात, नखेत्रां संसार चलयता म्हणून न्ही. या उजो ह्या थोडे चिंतात वारेंस संसार चलयता म्हणून, आनी थोडे चिंतात उदकाचो लोटूच संसार चलयता म्हणून चिंतात न्ही. मुखार ऐका, या वस्तूंचे सोबायेक बुलोवन तांणी ह्यो देव म्हूण लेखलो जाल्यार तांचो धनी तांचे प्रास श्रेष्ठ म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें. आयकलेंगी, ह्या वस्तूंचे सोबायेक आमी बुल्ल्या वयतर, सूर्याक, चंद्राक, नखेत्रांक, देवान रचलेल्या रचनेक तूं आनी हांव आमी बुल्ल्या वयतर, देव उतार म्हणटा ह्या वस्तूंचे सोबायेक बुलोवन तांणी ह्यो देव म्हणून लेखलो जाल्यार तांचो धनी तांचे प्रास श्रेष्ठ म्हणून तांणी समजून घेवंक जाय आसलें न्ही. हे रचलो देव कितलो व्हडलो रचणार, पदवेदार म्हणून तांणी समजा जाय आसलें न्ही. देवाचे उतार म्हणटा. आनी कित्याक सोबायाच्या मूळ घडणारान त्यो रचल्लें कोणे, सोबायाच्या मूळ घडणारान. सूर्य, चंद्र, नखेत्रां, आकाश, भूमीर आसले सर रूख, झाडां, फुलां, फळां, सर मनजात्यो, सुकणी, सावजां, सर माशल्यो, जीवदाळ्यो आनी सर तरेची रचना रचलेली कोणे. सोबायाचो मूळ घडणार कोण. आज ताची, हाची, हांची, तांची
सोबाय वर्णिता आम्ही. ओ चंद्रा बरी मुखामळ चंद्रमुखी, ओ हास्य तोंड हसनमुखी. नाही पण त्या सोबायचे मूळ कोण जावन आसा हे तुम्ही वळखानात. हे वळखाना मनीस. आज रसनसो रसनार कोण जावन आसा हे मनीस वळखाना. देखून रसनाराक आमी नावाच्या बदलाक, रसनाराक आमी वाकांच्या बदलाक देव नाही जाल्ल्याक दोळ्यांक दिसच्या वस्तूंक, या दोळ्यांक दिसच्या रुपण्यांक आमी देव म्हणून पातयेवन मूर्ती पुजा करनासा, या बोंब्या पुजा करनासा. देव हे तडवे ना भाव भयणीनो. ताजे वरवीं तडवंक जायना. आज तुमकां कळटलें ताजो क्रोध तशें केल्ल्यांचें कितें कितें जाता म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिता. ताच्या पयलें आमी कितें करता म्हणलें समजून घेवया. कितें केल्ल्या वरीं कितें तुका आनी म्हाका जाला, आमच्या कुटुंबाक जाला, आमच्या भुरग्यां बाळांक जाला आनी जावनूच आसा म्हणलें आज पयलें समजून घेया. तें देवाचें उतरां मुखांतर हांव तुमकां दाखोवन दिता. मुखार कितें बरयलां आयका. तांची पदवी तांचें बळ तांकां विस्मीत करूंक पावली जाल्यार त्यो केल्ल्यात त्यो तांचे प्रास चड पदवेदार म्हूण तांणी समजून घेवंक जाय आसलें. आयकलें गे. सुर्याची पदवी, चंद्राची पदवी, उदकाचो लोटाची पदवी, वाऱ्याची पदवी, उज्याची पदवी निंगी म्हणल्यार आसा न्ही गे. उज्या मुखार कोणी रावूंक शकात गे, वाऱ्या मुखार कोणी रावूंक शकात गे, वा दळा मुखार कोणी रावूंक शकात गे, या सूर्या मुखार कोणी रावूंक शकात गे म्हळ्यार सूर्याक लागीं सरून म्हणल्यार आसा न्ही गे. देवाचे उतार म्हणटा तांची पदवी म्हळ्यार सूर्या चंद्राची आनी रसनेची पदवी आनी तांचें बळ तुका विस्मीत करून पावता जाल्यार तूं दोळेसून पळयताय, आकाश मंडळा पळयताय, नोखेत्रांच्या मंडळा पळयताय, सुकन्या सावजां पळयताय, रसनेक पळयताय आनी विस्मीत पावताय वय जाल्यार त्यो केल्यात तो तांचे चड पदवेदार म्हणून तुवें आनी हांवें आमी समजूंक जाय. आसा कितें समजोनी. देवान रसिल्ली रसन पळोवन तुवें आनी हांवें आमी समजूंक जाय. रसनार कोण, पदवेदार कोण, खरो नीज देव कोण म्हणलें तुवें आनी हांवें आमी समजूंक जाय. पंचवी वळ. कित्याक रसनांच्या व्हडपणा आनी सोबाये वरवीं अनुमान करून तांच्या रसनाराक आमी वळखूंक पावता. पळया न्ही देवाचें उतर सांगता. रसनाक पळोवन रसनाराक तुवें आनी हांवें आमी वळखूंक जाय. आसा कितें रसनार मुर्त्यांनी सांगा. खंयच्या मुर्त्यांनी कितें रसलेलें तुमी पळयलां गी. खंयच्या बोंब्यांनी कितें रसलेलें तुमी पळयलां गी. खंयच्या इमाजेर आनी कितें दुसरें रसलेलें तुमी पळयलां गी. सांगा. घरा काळोख येता, घरा दवरली इमाज तुका उजवाड दिताय. सांगा. घरा तुका पिडा आयल्या, घरा दवरली तुजी इमाज या बोंबे या मुर्ती तुका येवन बरी करताय. सारखें समजून घेया. देखून आमची मंद बुद्ध्यो, ही आमची मंद मोना आमी उजवाडाची करूंक जाय. एका मोनाची जाताना सत जाणा जाताना आमी खऱ्या आत्म्यान सतान देवाक आराधन करूंक शकता. भाव भयणीनो, त्यात वचून मुखार ऐका. जन्माच्या बुकांत आवाजपर 13 वळ 19 पर्यंत. निर्जीव वस्तूंचेर विश्वास दवरतात ती निर्भागी. जीवनातल्या निर्जीव वस्तूंचेर जर तर तूं विश्वास दवरताय तर तूं निर्भागी. देवाचे उतार सांगता. जीवनातल्या एका इमाजीचेर, जीवनातल्या एका बोंब्याचेर, जीवनातल्या एका मुर्त्याचेर जर तर तूं विश्वास दवरताय, देवाचे उतार म्हणटा तूं निर्भागी. आणि मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो वस्तू म्हणजे भांगार आनी रुपें, कलाकृती आनी मनजतीची रुपणी वा पुरातन काळार मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो निरर्थक फातर ती देव म्हणतात. कोण देव म्हणून म्हणतात? मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो वस्तू देव म्हणून म्हणतात न्ही गे. म्हणजे भांगार आणि रुपें तुम्ही देव म्हणतात गे. या भांगाराच्या आणि रुपयाच्यो कलाकृती देव म्हणतात गे. मनजतीची रुपणी तुम्ही देव म्हणतात गे. पुरातन काळार मनशाच्या हातांनी केल्लो निरर्थक फातर तुम्ही देव म्हणून पूजा करतात गे. देवगी आणि ते फाती येऊन ते करच्या, ताची पूजा करच्या, ताच्या पाया पळा, ताच्या त्या मूर्त्याच्या पाया म्हणत वचून पूजा करच्या, तांच्या पाया म्हणत वचून तुम्ही पडतात न्ही.
कशें बरें जावचें भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका आमकां कशें बरें जावचें. मुखार ऐका, ह्यो मुर्त्यो कश्यो तयार जाता म्हूण देवाचें उतर सांगता. ऐका, कोण एकलो सुतार एक योग्य रूख कातरता. सुतार म्हळ्यार कार्पेंटर म्हळ्यार आचारी, रुखाडाचें काम करूं शकलो सुतार एक रूख कातरता, चत्रेन ताची साल त्या काडता रुखाची साल काडटा आणि उपरांत सोबीत रितीन आपली कुशलताय वापरून दिसपट्ट्या उपकाराक पडची वस्त तयार ताका करता. जाय जाल्ली वस्तू तयार करता, जिजून तयार करूं नये. सुताराचो पूत म्हणून म्हणटा ताका. जुजेचें काम सुताराचें काम वय की न्ही. जेजूनी सुताराचें काम केलें, ताका जाय जाल्ले गरजेक उपयोग पडचे वस्तू वय मोनयोंगी, कदेलांगी, बांकगी आनी घाले मेजगी, काबाटगी केलें वय मो तशें ते करतात. आनी मुखार कितें जाता, आपले काम जाल्ल्या उपरांत उरल्यो कचरो लासून तो आपले जेवण तयार करता. पळया उरता थोडो कचरो तो उदक घालून त्याच कचऱ्यान न्ही आमी कितें करता, जेवण तयार करता आनी जेवण खावन दादोशी जाता. उपरांत पूण आनीकी उरलेल्या उपकाराक पडनातल्या वस्तू मदलो एक वांकडो तिंकडो गांठीनी भरलेलो कुडको तो विसता. आनी एक कुडको रुखाचो कुडको आसा, वांकडो तिंकडो मदें मदें गांठी आसात. तो कुडको खंयच्या उपकाराक जायना, कदेल करूंगी, बांक करूंगी, मेज करूंक जायना, तो विसता आनी एक कलाकृती करता. पळय आनी मुखार ऐका, आनी आपलो सुटो वेळ सरचे खातीर तो कांतोवंक लायता. ते कांतयता आनी ताका वेळ आसा, तो वेळ पाशार करचे खातीर सुटो वेळ ताणें पाशार करचे खातीर कांतोवन कुशलतायेन ताका मनशाचें रूप दिता. एका मनशाचें रूप. तुम्ही आफ्रिका गेल्यार, आमी थंय गेल्ल्या वेळार थंय रुखाडाच्यो, पत्राच्यो आनी हस्तीच्या दांतांच्यो रूप नंतर रितीच्यो दुसऱ्यो इमाज्यो न्ही, कितें म्हणटात कलाकृती. तेंच्या मनशा वृत्त तोंडां, तेंच्या मनशा वृत्त नाका, तेंच्या मनशा वृत्त कान, तेंच्या मनशा वृत्त केस, त्या गांवांत त्या संस्कृती प्रमाणे तांकां दोळ्यांक दिसच्या प्रमाणे ती कलाकृती करतात. आनी तशेंच केलें का मनशाचें रूप केलें आनी वा एके हलके मनजतीचो आकार दिता. या थोड्या फाटी एका मनजातीचो आकार दितात आनी उपरांत तो ताका गेरू लायता आनी तांबडो रंग दिता, ताका इल्लो रंग दिता आनी ताचे सगळे दोष दामता. आनी खंय तर इडी आसात, माटी आसात, खंय बुराक पडिल्ले आसात तर ते इल्ले मॅन घालून दमता आनी सफाई करता. आनी तो ताका एक योग्य निवास करता. आता म्हज्या हातांनी हांवें केला, सुबीत कलाकृती केला, ताका एक जागो सोदता आनी लोकडाचे खिळे मारून तो वणतीचेर घट बसयता. आनी ताणें केल्ली ती कलाकृती वणोतीक खिळो मारून वणोतीचेर तो ती कलाकृती बसयता. हे परी तो पडनासो तो सत्राय घेता. बरें पडनासो वाऱ्याक घालतना धलतना सकला पडनाशे तो सत्राय घेता. कित्याक तो आपणाकच कुमोक करूंक शकना म्हूण तो जाणा. आनी केल्लो मनीस बरें जाणा. या मुर्त्या वरवीं, या कलाकृत्या वरवीं, या बंब्या वरवीं, या इमाजे वरवीं, या त्या मुर्त्ये वरवीं म्हाका कांय बरें करूंक जायना म्हूण केल्लो मनीस जाणा. तो फकत एक मुर्ती आनी ताका कुमोक गरज आसा. पूण संपत्ती वा लग्न वा भुरग्यां खातीर तो प्रार्थना करतना आत्मनातलेले वस्तूक उलो मारूंक ताका लज दिसना. पळय आनी ताका संपत जाय, ताका भुरग्याचें देणें जाय, ताका आनी कितें माती गोबर जाय, त्या जाल्यार ताका लज ना, मर्याद नासतना आत्मनातल्या त्या निर्जीव हाका वस्तूक उलो मारूंक ताका लज दिसना. पळय आनी समजोनी आसोनी तशेंच आमी आसा. रसनाराक आमी उलो मारच्या बदला रसनाच्या पांया तळा वचून आमी आधार जोडूंक पळयता. खंडीत मेळना भावा भयणी, खंडीत मेळना. मुखार ऐका, सक्ते खातीर तो आसक्ता कडेन विनंती करता. सकत जाय, ताका सकत जाय, ताका बोळ जाय आनी सकत नातिल्ल्या कडेन असक्त्या कडेन तो वचून कुमोक मागता. अरे गरीबा लागीं, भीक मागतेल्या लागीं तुवें रीण मागोवंक गेल्यार तूं पिसो की बरो सांगा. तुम्ही म्हणोकात फादर आजकाल भीक मागतेल्या लागीं चड आसात फादर, तुमकां गोत्तो ना फादर न्ही. असक्त्या लागीं तूं सकत मागोवंक येता.
मागताय, बड्डा मनशा लागीं तूं जन्माय मागोवंक येताय, सांगा मेळटा गे? असक्त्या लागीं तूं सकत मागताय आनी जीवा खातीर तो मेल्ल्या गडे मागता. जीव जाय म्हणून जीवा खातीर जिविता खातीर मेल्ल्या लागीं तूं मागताय आनी सहाय खातीर तो निसहाया कडेन आनी पैणा खातीर तुका कुमोक जाय, सहाय जाय म्हणल्यार तूं निसहाय जाल्ल्या मनशा कडेन तूं कुमोक मागताय आनी पैणा खातीर सोलोंक जायनातल्या गडे मागता. आनी तुका पॉयंट करूंक आसा, तुका पॉयंट करूंक आसल्या कडेन एक लाट मोठ्या कडेन म्हाका तुज्या खांद्यार बसून म्हाका उखोल म्हणटाय. देवाचें उतर सांगता, हे म्हज्या बळसांतलें न्हय. देखून भावां भयणीनो, खंयची कलाकृती जावन दी, खंयची इमाज जावन दी, खंयचे बॉम्बे जावन दी, खंयची मूर्ती जावन दी, सकत ना, बोळ ना, जीव ना, जिवीत ना. कीर्तन 115, Psalm 115 इकडे ऐका. कीर्तन 115 आणि ओळ 1 ते 8 पर्यंत पहिले ऐका. कीर्तन 115 ओळ 1 ते 8 पर्यंत. Psalm 115 verses 1 to 8. आमकां न्हय सरेस्परा, आमकां न्हय बगार तुज्या नांवांक फावो कर महिमा. पळया न्ही गे, आमकां न्ही, आमकां महिमा नाका सोम्या, आमकां वटपण नाका, आमकां पदवी नाका, आमकां अधिकार नाका, तुज्या व्हड नांवाक ती फावो जावन दी म्हणटा कीर्तनकार. आनी तुज्या मोगा आनी विस्वासपणाक पासोत. तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचे? जायत्यांनी सारलें आसा, तुजो देव आसा जाल्यार करून दी पळया. तुमचो देव खंय आसा? काल मागण्या कायल्ल्यान सांगलें, सुमार जण जाणटे या संवसारांत शिकपी सांगाता म्हणल्यार म्हणाले की ना, देव ना, देव म्हणलो ना, देवाक मनशांनी मात करून दवरला म्हणून. देव ना म्हणून सगळ्यांनी इत्यार्थ केलो. सगळ्या शिकप्यांनी, व्हडले शिकल्या, PhD केल्या, परमनंट हेड डॅमेज जाल्ल्या सक्कळ शिकप्यांनी मिटींग करून देव ना म्हणून निर्णय घेतलो. तशें म्हणून निर्णय घेवन बरी पार्टी करून माझा मारून पिवन भायर येताना एकलो दंटन पडताना म्हणालो की ये देवा म्हणालो की. तेदोपर्यंत ताका देव ना. दंटन पडताना दोंपरा धरणीक आपटाताना ये देवा म्हणून बोब मारली. देखून हांगा आसले आमी समेस्त आमच्या गरजे खातीर मात्र देव निंगी. कितले फावटी सांगून पुरो जाला, संकट बंदागा वेंकटा रमाना म्हणून. नाजाल्यार देव ना आमकां. आनी जायत्यांक बसो देव कावली दुसऱ्या सोनवारा मात्र म्हयन्याक एक फावटी निंगी. हर एक घडी दीस आनी रात म्हणल्यार बरी. हर एका घडये देवाक तूं वळखलाय वयस जाल्यार, देवाक तूं जाणाय वयस जाल्यार स्तुती करूंक, आराधन करूंक, विनवणी करूंक, या ताका मान करूंक तुवें आनी हांवें केदाळे टायम सोदची, जागो सोदची आनी हेरांक सोदची गरज ना. फाटल्या 17 वर्सांत हर एक घडी म्हणल्यार बरी देवाच्या एकवटान, ताच्या मेळान, ताच्या मोगान, ताच्या उजवाडान, ताच्या कुरपेंत हर एक घडी म्हणल्यार बरी हांव जिवन आसा. हर एक घडी कोणी विंगड करूंक शकचो ना. देखून सादा मुखार ऐका, देव आसा तुका जावं महिमा म्हणटा कीर्तनकार. आनी मुखार आमचो देव सरकार आसा, आमचो देव आसा तो सरकार आसा. आपणाक जाय तें सगळें तो करता. आमचो देव ताका कितें जाय तें सगळें तो करता. तांच्यो मुर्ती रुपयाच्यो आनी भांगाराच्यो. पूण तुमच्या कडेन आसोन दीत मुर्त्यो रुपयाच्यो मुर्ती आसोन दीत, भांगाराच्यो मुर्ती आसोन दीत, आनी लोंकडाच्यो आसोन दीत, रुखाड्याच्यो आसोन दीत, नाना बऱ्या वज्राच्यो आसोन दीत, मार्बलाच्यो आसोन दीत. तुमी म्हणूंक पुरो फादर आमगेर बरी मुर्ती आसा. कसली मुर्ती? डायमंडाची निंगी आसोंक पुरो. मनशाच्या हातांनी घडवली. मनशांच्या हातांनी, या आजकाल मनशांनी सोदून काडलेल्या यंत्रा मुखांतर केल्ल्यो घडिल्ल्यो. आनी तांकां तोंड आसा पूण त्यो उलयनात. त्या मुर्त्यांक, त्या बोंब्यांक, त्या इमाजेंक तोंड आसा पूण खंयच्योय मुर्त्यो, खंयची बोंबी, खंयच्यो इमाज्यो उलयनात. दोळे आसात पूण पळयनात. तांकां दोळे आसात, पिळी पिळी खंयचे दोळे आसात जाल्यार म्हळ्यार परजलचे बरे तिकान दवरले दोळे आसूंक की बरो, पूण ते पळयनात. कान आसात पूण आयकनात. त्या मुर्त्या
तांक खाण आसात बरे रंग दिल्ले खाण आसात बरे सुबित खाण करून दवरले पूण तांकां कांय आयकना. नाका आसात पूण हुंगानात. नाका आसात बरी बरी सुबित लांब नाका करून दवरले तुवें त्या मुर्त्यांक कांय हुंकानात. कितलें गलीज कितलें घाण तुवें सोडल्यार तांकां कांय बादाक ना. तांकां हात आसात पूण आपडनात. हात आसात बरे नाजूक बरे सुबित हात करून दवरले पूण तुका आपडिनात. पांय आसात पूण चलनात. पांय केले बरे सुबित लाट मोटूनी बरे सुबित पांय करून दवरले आनी तिगे अशें अशें 8 पांय घालून गी या तिगे एक कोट उबार दवरून गी बारीक स्टायलार बारीक सकडा की स्वागत करचे बरी पूण ते पांय आसो न्ही ते चलनात. तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. जाल्यार वचून गोमटी चिड्डून पळया वैगी नेंगी पळया गोमटी चिड्डून पळया गळ्यांतलो कांयच आवाज भायर येना. त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळी तांचेच सारकी जातली. आयकले गी कोण तसल्यो मुर्त्यो दवरतात कोण तसल्यो मुर्त्यो पातयेतात या तसल्या इमाजींक देव म्हणून मानतात या तसल्यांचे आराधन करतात. देवाचे उतार सांगता त्यो करतात ती आनी विश्वास दवरतात ती सगळी तांचेच सारकी जातली. त्यो करतात ती आनी कोण तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळी तांचे बरी जातली जीवनातली दिश्टिनातली केप्पी मोनी तोंटी आनी मेल्ली निर्जीव आनी म्हणी सोडा वचून पुटलो दोन वेंग्यान तूं चुचू चुकू चुचू चुकून ताका किस दिवंक उमेद दिवंक वचनाका कांय प्रयोजन ना. केल्लें पुरो तें सैतानान करिल्लें तुमच्या कारणान ते सैतानान करिल्लें आनी आज हांगा ते मुर्त्यो दवरून सैतानान तुमकां बोलोवचें सैतानाचे दाले आसले न्ही तें करोवचें दाखोवन दिता आतां दाखोवन दिता भिये नाकात. देवाचे उतार सांगता व्यापार जाला व्यापार देवाक विकून पैसे जोडचो व्यापार जाला. कीर्तन 130:5 वळ 15 तावन 18 पर्यंत ऐका. कीर्तन 130:5 Psalm 135 verses 15 to 18. राष्ट्रांच्यो मूर्ती फकत रुपे आनी भांगार मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. राष्ट्रांच्यो मूर्त्यो खंयच्याय राष्ट्रांत त्यो आसूं दी खंयच्या संवसारांत खंयच्याय पंथांनी आसूं दी त्यो मूर्त्यो कितें जावन आसात फकत रुपे आनी भांगार फकत रुपे फकत भांगार मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. त्यो मूर्त्यो जावन बॉम्बे जावन इमाज्यो जावन मनशांच्या हातांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण उलयनात. तांकां तोंड आसा पूण उलयनात. दोळे आसात पूण पळयनात. पळय आतां आयकल्लें परत आयकता आमी तांकां तोंड आसा ती उलयनात दोळे आसा ती आयकनात. तांकां कान आसात पूण आयकनात. तांकां कान आसा ती आयकनात. तांच्या तोंडांनी स्वास ना. तांच्या तोंडांत स्वास ना. त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळी तांचेच सारकी जातली. पळय आनी देवाचे उतार सांगता देखून भाव भयणीनो हांगा आमी तसल्यो इमाज्यो दवरून तसली कितें मुर्त्यो आनी बॉम्बी दवरून कांय फायदो ना कांय फायदो ना. देवाचे उतार सांगता त्यो खंयच्याय मुर्तीची पुजा करिनाकात खंयच्याय बॉम्ब्याची पुजा करिनाकात खंयच्याय इमाजेची पुजा करिनाकात. तशें म्हणटा हांव तुमकां एक विचारता आमी रस्त्यार येताना आमच्या भारतांत थोडे महान व्यक्ती आसात की ना आनी तांच्यो इमाज्यो थंय ते पळोवंक मेळटा. आंबेडकर वृत्ता आसा की ना. त्या आंबेडकर वृत्तार कोणी तुमी आनी कोणी वचून पुजा केल्ली तुमी पळयल्या सांगा. गांधी हे सर्कल म्हणून गांधीची इमाज आसल्या कडेन रुपणे आसल्या कडेन कोणी पुजा केल्ली तुमी पळयल्या. इंदिरा नगर म्हणून इंदिरा गांधीच्या नावाने एक मूर्ती दोन ते नगराक नाव दिला थंय कोणी इंदिरा गांधीची इमाजीची पुजा केल्ली पळयल्या सांगा. पूण हेरा इमाजींची पुजा कित्याक करची तरी
ते आमकां समजता काही तुझ्या दोळ्यांक दिसच्या मन जातीची तू पुजा करता सांगा तुझ्या दोळ्या आमकां दिसच्या खंयच्या एका मन जातीची तू पुजा करताय देखून भावा बहिणी सारकें समजून घेया मोईजेच्या काळारी जालें हें देवान मनशाक रचलेल्या उपरांत अब्रामाच्या काळार मूर्ती पुजा आशिल्ली एक पोटी सारा तुम्ही समर्थ्यात आसले ते एक घडी चिंतून गुंडू नियाळकन एक पोटी सारा अब्रामाच्या काळार इमाज्यो म्हणी आशिल्ल्यो मूर्ती आशिल्ल्यो बंबे आशिल्ले तो मेलो वचून ताचो पूत आयलो इजाक ताच्या काळार म्हणी आशिल्ल्यो इजाकाच्या काळार बंब्या पुजा मूर्ती पुजा इमाजींची पुजा खंय म्हणी आशिल्ली या इजाकानंतर आपल्या बापाची अब्रामाची मूर्ती करून दवरली पुजा करूंक सांगा इजाकी मेलो ताच्या उपरांत आयलो जाकोब वयमू जाकोबान इजाकाची अब्रामाची मूर्ती केली सांगा उडा आसा तरी केली करू ना वयमू बाप आणि आजो गेल्यारी तांणी देवाक सांडलोय जाकोबान आणि ताच्या 12 जाणां पुतांनी देवाक सांडलोय ते मूर्त्यो खंय जावन आयल्यो जेन्ना इस्रायल परजा गुलामपणांत वचून इजिप्तकारांच्या हातान सांपडली तांच्यांक पळोवन तांचें पळोवन तांणी खऱ्या देवातान पयस वचून तांणी करचें सगळें करूंक धरलें बॉम्ब्या पुजा मूर्ती पुजा आनी कली पुजा जाल्यार तांतलें देव सोडून हाडटा तांकां आपल्या परजेक इजिप्तकाराच्या गुलामपणांतलें त्या बंब्या पुजाच्या गुलामपणांतलें मूर्ती पुजाच्या गुलामपणांतलें तांकांय देव सोडून हाडटा मोईजे मुखांतर आनी आपली खरी वळख दिवंक मोईजेक देव वयर आपयता सिनाय पर्वतार आनी देवा कडेन उलोवन आसलो देवा कडेन संबंद नासलो मोईजे 10 उपादेशाच्यो पळयो तयार करून येता आसतना सकला कितें जाता ऐका निर्गमनाचो बूक अवस्वर 32 ओळ 57 ऐका निर्गमनाच्या बुकांत अवस्वर 32 ओळ 57 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 32 आणि वर्स 7 ऑनवर्ड्स तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हणलें आतांच सकला देव म्हणटा मोइजेक कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडली परजा पातकान पडल्या पळे वो सकला देव म्हणटा मोइजेक देव आपयता म्हणटा वसू आतां सकला देव तुवें इजिप्तांत हावन गुलामपणांतली भायर काडिल्ली ती परजा कितें करता पळया पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला म्हज्या परजेन म्हजो तिरस्कार केला हांवें तांकां दाखयल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या बेगीन सांडल्या पेटल्ल्या भांगाराचे वासरू करून तांणी ताची स्तुती केल्या भांगार रुपयानी पुरो सांगाता घालून पेटल्ल्या त्या भांगाराच्या वस्त्राची तांणी पुजा आनी स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या आनी त्या वस्त्राक भांगाराच्या वस्त्राक तांणी बली भेटयल्या कोण म्हणटा कोणा लागीं संतोष पावता की देव म्हज्या पज्जेक इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले सोडून हाडन आज बसयल्ल्या गांवाक तांकां व्हरता आसतना म्हाका विसरून देव न्हय जाल्ल्या त्या तांच्याच कडेन आसलेल्या भांगारान रुपयान तयार केल्या त्या भांगाराच्या वासराक ते कितें म्हण लेखतात पयले फावटी बंब्या पुजा सुरू जाल्ली थंय देवाच्या पांया तळा मोइजे मुखार पयले बंब्या पुजाळे आमकां पळोवंक मेळटा ती देव कितें म्हणटा आयका मुखार तांणी म्हणला हो तुजो देव हे इस्रायला तुका इजिप्तांतलो भायर काडलो तो पळय कोण इजिप्तांतले भायर काडले ह्या इस्रायलाक सांगा इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतले कोणे भायर काडले आता ही परजा कोणाक तो मान दिता कोणाक मान दिता तांणीच भांगारान आनी रुपयान तयार केल्ल्या वस्त्राक भांगाराच्या वस्त्राक ते मान दितात पळया न्ही इकडे चिंतून पळया बेप्पा जायनाका आत्मीक संगतींनी चतुर जाया
विसरून वचना खात उतार ऐकून समजवण्याचे जाया. आज संस्कृतीचेर आज मलगड्यात देवान आयल्या रिवाजांचेर म्हज्या बापान सांगले, म्हज्या आजान सांगले, म्हज्या पंजान सांगले म्हणून आज व्हडल्या व्हडल्या कातर नाकात. देवाचे उतार ऐकून सारखे समजून घ्या. म्हज्या बदलाक तांणी रचलेल्या त्या भांगराच्या वस्त्राक ते मान करतात. आणि सर्वेस्परान मोइजेक म्हणले, ही परजा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयला. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड, म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. अशें करच्या परजेक हांव कितें करता पळय म्हणटा. आणि म्हजो क्रोध तांचेर पेटतलो, म्हजो क्रोध तसल्यांचेर पेटतलो, तांकां ग्रास येतलो. आनी तांकां ग्रास येतलो. जाय की तुमकां देवाचो क्रोध पडोवंक जाय की तुमचेर? सांगा आता सांगा. देवाचे उतार ऐकून सत जाणां जावन कोणी सांगले म्हणून थंय गेला सोमान जाता, पॅन सोमान जाता, दोंपार सोमान जाता, आणि तुझे आंट मोंट असले सगळे नीट जाता म्हणून कोणी सांगले री पातयेवन येतात की? देवाचो क्रोध तुझेर मात्र आनी तुझ्या भुरग्यां मुळांचेर तुझ्या दुसऱ्या तिसऱ्या चौथ्या पिळगे तुका सोडचो ना. अशें म्हणटाना पोर म्हाका मेळोंक आयलो एकलो भावान ताची पतीन. उलयताना तांणी म्हळें, हांवें सांगलें तुजो संबंध आनी तुज्या कुटुंबाचो संबंध तुज्या भावा भयणी लागीं कसो आसा? बायलेच्या कुटुंबान बरो आसा म्हणालो, पूण आमच्या कुटुंबान बरो ना फादर. कोणी बाबा सारखे उनांत फादर, उलयनात फादर, सगळे पेटा बरी भाऊ भाऊ करतात फादर म्हणालो. ओके, तुजो आनी तुज्या पुर्वजांचो संबंध देवा कडेन कशें आसा? ना फादर, आमकां कळटा आतां हें खंडितावन आमच्या पुर्वजां देवान आयलां, नांदर अशें जाते ना म्हणालो. अशें जाते ना, पयले पुर्वजां तूं देवान आयला म्हणटाना तूं म्हणालो तरी हाका परिहार नांगी फादर, हाका परिहार नांगी फादर. आमच्या पंजातावन, आमच्या आजातावन, आमच्या बापायतावन आमचेर आनी म्हज्या भावांचेर देवान आयला तर हाका कांय परिहार नांगी फादर. हांवें सांगलें परिहार आसा. जेन्ना अब्रामाक देवान म्हळें, बैसर तुज्या बापायच्या गांवांतलो, बैसर तुज्या आवयच्या गांवांतलो, बैसर तुज्या दायजा मदलो, गोत्रा मदलो आनी तुज्या कुटुंबा मदलो, आनी हांव दाखयता त्या जाग्याक वच, थंय तुज्या तावन हांव एक नवी रचना करतलो. आज ही नवी रचना तुज्या तावन सुरू जायची भावा भयणीनो. तुजो आजो मेला, तुजो बापाय मेला, वचून काठान पडोवन दित. पूण आज तुका समजून मेळटाना देवाचें उतर तूं आयकतना, आज तुजे तावन, तुजे बैले तावन, तुज्या भुरग्यां तावन आज एक नवें जिवीत, नवी परजा तुवें जाय. बेश्टेंच देवान अब्रामाक विंगड करूं ना. बेश्टेंच देवान अब्रामाक विंगड करूं ना. ताका नितळ करूंक, ताका भाग्यवंत करूंक, ताका पवित्र करूंक. आनी आज गरज पडल्या तुमच्या कुटुंबांत आनी तुमी वेगळे जावचे गरज पडा जाल्यार वेगळ्यान जाया. तुमच्या आत्मीक बाचाव्या खातीर, तुमच्या कुटुंबाच्या बाचाव्या खातीर, तुमच्या भुरग्यांच्या बऱ्यापणा खातीर, त्या परिसरांत, त्या परिस्थितींत, त्या वायट मनशांत तूं मेकळें जाल्यार बरें. देवा खातीर देखून भावा भयणीनो, नाजाल्यार आमी कितें करता? ते करतात देखून आमी करया. आमी तांचे सांगत आसा न्ही, करिना जाल्यार तांकां दुखता न्ही, तांकां बेजार जाता न्ही. देखून ते खातात, तांकां बेजार जाता म्हणून हांवूय खाता. ते पियेतात, तांकां बेजार जाता म्हणून हांवूय पियेता न्ही. देवाचो क्रोध कितलो देवान येता म्हणल्यार आमकां लेखाक ना. ताका बेजार जाता, हाका मान दिल्ल्या बरी जायना न्ही. देवाचो जागो जर तर भावा भयणीनो ह्या संवसारांत कोणी घेता, देवाक दिल्लो स्थान मान ह्या संवसारांत कोणी घेता, खंयचोय वडील घेवन दी, पदवेदार घेवन दी, या खंयचोय देवाचो सेवक घेवन दी, तांकां त्या जाग्यार पयस दवरा. आनी सगळ्या मनान काळजां सक्तीन आत्म्यान त्या खऱ्या निजा देवाक आत्म्यान आनी सतान आराधन करा. देखून आमी वाचता, जर तर देव न्ही जाल्याक तूं आनी हांव आमी सोदून वता. कीर्तन 16:4 कितें म्हणटा आयका. कीर्तन 16:4 Psalm 16:4 कितें म्हणटा इकडे आयका. परक्या देवा फाटल्यान वेतेले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. परतान आयका. परक्या देवा फाटल्यान वेतेले मनीस आपले कश्ट वाडयतात. परक्या देवा फाटल्यान
देव नाही जाल्ल्या फाटल्यान वेतात ते मनीस आपले कश्ट वाडयतात. देखून देव नाही म्हणल्या उपरांत देवाक ते मान जायना, देवाक ते महिमान जायना म्हणल्या उपरांत तुमकां कळयल्या उपरांत भावा भयणीनो तुम्ही कळोनी तुम्ही वेतात करतात. कितें जाता तुमचे कश्ट तुम्ही वाडयतात, तुमची पिडा तुम्ही सडयतात, तुमची खंत बेजार तुम्ही आणखी दोट्टी करतात. तुमचे राहिल्ले विघ्न अनवरां अवघडां वाडत वतात, सडत वतात. देखून अशी मूर्ती पुजा करूंक त्या दाळा मईजे कडेन देव उलोवन आसतना आरोणाक सांगून भांगराचे वासरू कर मूर्ती पुजा करतना देव कितलो रागार जाता म्हणल्यार आमी आयकले. आता फाटीं वसा जनुयाच्या बुकाक, जनुयाचो बूक अवस्वर 14 वोळ 12, 13 आनी 14 आनी 15 ऐका. ह्या मूर्ती पुजेचो आरंभ कसो जाता म्हणल्यार देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. मूर्ती करपाचे कल्पना वरवीं व्यभिचाराचो आरंभ जाता आनी ताच्या निर्माणा वरवीं जिणी भ्रश्ट जाता. पळय एका मूर्तीचेर एका इमाजेचेर एका बॉम्ब्याचेर तुम्ही विश्वास दवरून जियेत आसतना कितें कितें सुरू जाता, कितें कितें सुरू जाता म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता तुजी जिणी भ्रश्ट जाता. आनी आरंभाक त्यो नातल्यो सदांकाल त्यो उरच्यो नात. त्यो मूर्त्यो म्हळ्यार आरंभात नातल्यो त्यो काल्पनीक आता केल्यात मात त्यो अखेर पर्यंत उरच्यो नात. केवळ रचणार मात जो आसलो आसा आनी सदांकाळ आसतलो तो मात्र सदांकाळ उरतलो बाळतलो. आनी कित्याक मनशाच्या पोकळपणा वरवीं त्यो पृथ्वीर आयिल्ल्यो. देखून हर एक मूर्ती, हर एक बॉम्बे, हर एक इमाजी मनशाच्या पोकळपणा वरवीं पृथ्वीक आयल्यात की देवाचें उतर म्हणटा. मनशाच्या पोकळपणा वरवीं ना समजोने वरवीं त्यो पृथ्वीक आयल्यात. आनी देखून तांचो आकस्मीत अंत निश्चित जाला. पळय आनी अकस्मीत अंत वारे आयल्यार थोडे उबो नसोंगात पडोंक लोकोन पिठो जावंक आसात. ह्या उदकाचो लोट आयल्यार वळो नसोंगात, ह्या खंय उजो लागल्यार उलपो नसोंगात. वय मो वय की न्ही. आता इतले कडेन भुंयकाम जाले, कितल्या सगळ्या संवसार भुंयकाम जाल्यो आनी त्या जाग्यार खंडीत जावन कितल्यो कितल्यो मूर्त्यो बॉम्बे आनी इमाज्यो थंय आसल्यो कोणा राखले न्ही त्या इमाज्यांनी, त्या बॉम्ब्यांनी, त्या मुर्त्यांनी. त्योय गेल्यो तांच्या सांगात त्यो पातेल्ले गेले. वय मू वय की न्ही. नोयाच्या काळार तशें जालें. नोय मात्र देवाचेर भरोसो दवरलो तो वाचून उरलो. लोताच्या काळार तशें जालें. लोत आनी ताची दोगी दुवो मात उरल्यो, ताची बायली गेली कित्याक संवसाराक ती आशिल्ली. भावा भयणीन सारकें समजून घेया. 16व्या वळीन तो आयकाता मुखार 16वी वळ 16वी 17वी 18वी 19वी 20वी वळ कितें म्हणटा आयका. दीस वेता वेता हो दुष्ट संप्रदाय घट जायत आयलो. पळय आनी हो संप्रदाय देवान आसतना मूर्त्यो रचोंक नात, देवान आसतना खंयचे बॉम्बे रचोंक नात, देवान आसतना एकच एक इमा आसत रचोंक ना. देवान जीव जीव मनशाक रचलें, दादल्याक जीव दिवन रचलो, स्त्रीक जीव दिवन रचलो आनी रचनेक जीव दिवन रचलो. देवान रचलेली हर एक रचन तातूंत जीव आसा. जीव म्हळ्यार तें तिरणे तातूंत आनी बरेपण जोड दिवचें तसलें जीव आसा. पूण खंयच्याच मुर्त्यांनी बॉम्ब्यांनी इमाज्यांनी बरेपण जोड दिवचें जावं दी ह्या जिवी दिवची खंयची सकत ना. मुखार आनी एक कायदो कसो पाळोन आयलो. वय रिवाज रिवाज मागीर रिवाज कितें जाता कायदो जाता. आनी कायदो कितें जाता मुखार फुडाऱ्यांच्या आदेशा खाल मुर्तींची पुजा चलोवन आयली. फुडाऱ्यांचो आदेश जाता. कोणी सुरू केली एक रिवाज, रिवाज पाळून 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 जालो कायदो. आता कायदो म्हणल्यार आपणा समाजाचो फुडारी कितें करता मुखेलपण ही रिवाज आसली वो आता कायदो सगळ्यांनी मेळून केला देखून आदेश दिता. कोण फुडारी, मुखेली, वडील, पदवेदार आदेश दिता. हांवें सांगिल्ल्या बरी तुमी करीत जाय. नेबुकादनेझारान करूं ना, डॅनियलाच्या बुकांत तुम्ही वाचूंक ना.
ओडली विनाशकारी मूर्ती करणं सकट लोकांनी ताका नमस्कार करचे म्हणून सांगून सांगा पळया रिवाज असले कायदो जावन बदललो कायदो आसलो फुडाऱ्याच्या हाताखाल पदवेदाराच्या हाताखाल कितें जाता आदेश जाता फुडाऱ्याच्या आदेशाखाल मूर्तींची पुजा चलोवन आयली राया मुखार रावून ताका मान करूंक मनशाच्यान जायनातले कित्याक तो पयस रावतलो पळया न्ही राया मुखार रावून ताका मान करूंक मनशाच्यान जायनातले कित्याक तो पयस रावतलो पळया न्ही कसली पुजा सुरू जाली आनी देखून तांणी तांकां पयस तावन दिसली ते ताच्या आकृतीचो प्रतिरूप केलें वय राय पयसो आसा सिंहासना बसून आसा देखून ताका दिसना देखून आजकाल कितें जाता हांगा वेदीचेर कोणी कितें करताना ते तुमकां पयसो आसल्यान दिसना म्हणून व्हडले कितें घालतात टीव्ही स्क्रीन्स घालतात न्ही ते जालच्या काळात तेंपरे नाचतले भोवशा देखून कितें करता देवाचे उतार म्हणटा राय पयसो बसलो दिसना देखून ताजे बरी मूर्त्यो करून लोकांक दिसचे कडेन दवरल्यो खंय हळ्ळ्यांनी आनी त्या मुर्त्या मुखार वचून रायाक नमस्कार केलो खंय रायान पळयलाय ताज्या मुर्त्या मुखार कोणी नमस्कार करताना रायान पळयलाय ताजे बॉम्बे करून तांच्या हळ्ळ्यांनी ताका नमस्कार करताना रायान पळयलाय पूण लोक कितें चिंता न्ही लोक कितें चिंता ते खऱ्या निजा देवाक निजा रायाक तसले आमी देखून भाव बहिणीनो खंयच्या इमाजेक पुजा करून आराधन कर खंयच्या मुर्त्यांक ह्या बॉम्ब्यांक आराधन केल्या देवाक आराधन जायना ताका आराधन करूंक तुका मुर्त्यो नाकात बॉम्बे नाकात ताका आराधन करूंक तुका खंडी जावन इमाज्यो नाकात जेन्ना सत तूं जाणा जाता सतान ताका आमी आराधन करचें जेन्ना तुका पवित्र आत्म्याचें ज्ञान मेळटा अज्ञान तुवें ताका आराधन करचें जेजूच्या काळार खंयची इमाज दोन ताणें आराधन केलें मरियमाच्या काळार खंयची इमाज दोन तिणें आराधन केलें आसो न्ही ती गेली मेली तांकांच पळोवंक मेळ्ळें आपोस्तलां सिसांक आतां जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत मोरी सरोन गेल्ल्या उपरांत शिसांनी थंयसर तांच्यो इमाज्यो केल्या मुर्त्यो केल्या ह्या बॉम्बेक तांचें आराधन केलें सांगा जेजूच्या काळार नातलें बदलाक सांत पावल कितें म्हणटा सांत पावलाच्या काळार आमी वाचता आपोस्तलाच्या कृत्यांत एक्ट्स चॅप्टर 17 22 तावन 30 पर्यंत ऐका एक्ट्स चॅप्टर 17 वर्सेस 22 to 30 पावल अरेयोगापाचे सभे हुजीर उबो रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो सांत पावल थंय गेल्ल्या वेळार ताका कितें पळोवंक मेळटा तो सभे मुखार उबे रावन कितें उलयता ऐका आतेनांच्या मनशानो आतेनांत सांत पावल आतेनाक पावल्या वेळार आतेनाच्या मनशानो सर थरांनी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हूण हांव स्पश्ट जाला तुमच्या गांवचे मनीस तुमी भक्तीचे मनीस म्हणून हांव स्पश्ट जाना म्हणालो आनी तुमच्या शहरांतल्यान हांव भोंवून आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचित देवाक म्हूण बरोवन आसली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी एक वेदी तयार केल्या आनी ते एक बोर्ड घाला अपरिचित देवाक म्हणून उरले कडेन तांणी आतेनांत व्हडल्यो मुर्त्यो बॉम्बी इमाज्यो दवरून तांणी पातयल्ल्या देवाचें नांव घालां पण एका वेदीचेर अपरिचित देवाक म्हणून एक बोर्ड मात्र घाला आनी सांत पावल कितें म्हणटा ऐका तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात अपरिचित म्हणटात न्ही तुमकां वळख ना म्हणटात न्ही तुमकां तो कोण कितें म्हणलें समजना म्हणटात न्ही अपरिचित म्हणटात त्या देवाची वळख दिवंक हांव आयलां म्हणटा न्ही आनी ताची हांव तुमकां वळख दितां ताची हांव तुमकां वळख दितां हो संसार आनी तांचो आसल्यो सर वस्तू हो संसार आनी ह्या संसारांत आसल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्ग संसाराचो धनी जाल्ले सर्ग आनी ह्या संसाराचो धनी जाल्ले नेमते मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना पळया न्ही जना जा देवाक तुज्या म्हणली ती DVD ऐका VCD ऐका ह्या 10 उपदेशांची ती म्हज्या कांतारांची CD ऐका त्या जाल्यार तुमकां समजतलें हो संसार आनी ह्या संसारांत आसलो सर रचना रचलेलो देव
मनशाने बांधलेल्या रावळ्यारांनी बिडार करिना. परतान ऐका परतून वास. हो संसार आणि तांतू आसुल्ल्यो सर वस्तू रचलो वो संसार आणि या संसारात असलो सर्व वस्तू रचलेलो देव. सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले निमती. सर्ग आणि संसाराचो धनी जाल्ले निमती. मनशांनी बांधलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. ऐकलेंगी मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी, मनशांनी केलेल्या इमाजांनी, मनशांनी केलेल्या मूर्त्यांनी, मनशांनी केलेल्या बोंब्यांनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना. खंयच्याय मूर्ती मुखार नमस्कार नाका. खंयच्याय बोंब्या मुखार इमाजे मुखार नमस्कार नाका. खंयच्याय बोंब्याचे इमाजेचे मूर्त्यांचे आराधन नाका. कित्याक उतार सांगता तांतू तो बिडार करिना. आणि मुखार वा ताका उणें पडला म्हणले बरी मनशाचे सेवे सक्राची ताका गरज ना. देखून देवाक ताच्या कांय उणें पडना. बाबा म्हयनो ताका कितें उणें पडला म्हणल्यार बरी तुज्या आनी म्हज्या सेवे साखरेची ताका गरज ना. आणि कित्याक तोच सर मनशाक जीव श्वास आणि सर वस्तू तुका जीव दिला कोणे, तुका श्वास दिवचो कोणे, तुका भलायकी दिवची कोणे, तुका गिन्यान दिवचे कोणे, तुका जानवाय दिवची कोणे, तुका देणी दिवची कोणे, तुका सकत दिवची कोणे, तुका बॉल दिवचे कोणे, तुका शेगून दिवचे कोणे, तुका कुरपा दिवची कोणे. देखून भावा बहिणी हाच्या पयल्यान सांगला तुमकां गुंडायन सांगला जना जा देवाक तुज्या म्हणल्या त्या डीव्हीडी त्या व्हीसीडीन तुम्ही गुंडायन आयकातात. कितें आयकातात? मनशान केल्ल्या रोपण्यान देव बिडार करूंक येना. ताणे केल्ले रचनेंत केदींच तो रावाना. पळय मू मनशान केल्ल्या रोपण्यान देव बिडार करूंक येना. ताणे केल्ले रचनेंत केदींच तो रावाना. आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाच्या त्या काळजान, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाच्या त्या काळजान रावूंक येता देव तुजो पवित्रात्म्या रूपान. मनशान केल्ल्या खंयच्याच रावळ्यार आनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना. ते जावन वास. हो संसार आणि तांतू आसुल्ल्यो सर हो संसार आणि तांतू आसुल्ल्यो सर वस्तू रचलेलो देव. सर्गा संसाराचो धनी जाल्ले सर्ग आणि या संसाराचो धनी जाल्ले निमते मनशांनी बांधलेल्या देवळांनी वस्ती करिना. मनशांनी बांधलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. मनशांनी आपल्या हातांनी केल्ल्या खंयच्या मूर्त्यांनी, खंयच्या बोंब्यांनी, खंयच्या इमाजेनी वस्ती करिना. 1 Corinthians chapter 3 आणि verse 16 कोरिंथीयांना पडल्या पत्रांत आवास्वर पहिल्या पत्र आवास्वर 3 आणि वर्स 16 कितें म्हणटा? तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुम्ही नेणात. फळ्यांनी सांग पावल म्हणटा खंयच्याय इमाजेनी, बोंब्यांनी, मूर्त्यांनी देवाची सकत ना, देवाचो आत्मो ना. तुम्ही आमी देवाच्या सारक्याची सुरपाची मनीस मात्र. हांवें तुमकां सांगला हाच्या पयलीं जायते पटी सांगला, गुंडायन सांगला, समजूनच्या रितीन सांगला. केवळ मनशाक मात्र देवान ताच्या सारक्यासून सुरपायसो जावन रचला. भाव बहिणीनो, दुसऱ्या खंयच्याय रचनेक ताणें ताच्या सारक्यासून सुरपायसो जावन रचोंक ना. वाचता आमी रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत रोमन्स chapter 1 verses 18 to 23 म्हणजे रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवास्वर 1 वळ 18 ते 23 पर्यंत कितें म्हणटा ऐका. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवरतेल्या देवबिरांत नातल्या मनशांच्या सर खोटेपणांचेर देवाचो क्रोध सर्गीत जावन देवून आयिल्लो आतां दिसून येता. परतून ऐका सारकें ऐका. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवरतेल्या देवबिरांत नातल्या मनशांच्या सतपरगट जायनातल्या बरी आडवरतेल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर खोटेपणांचेर देवाचो क्रोध सर्गीत जावन देवून आयिल्लो आतां दिसून येता. सत तुमकां कळीत
जाल्ल्या उपरांत ते सत कोण तुमकां मानून घेवंक सोडिना भावा भयणीनो, तांच्या देवाचो क्रोध देंवन येता. देखून तुम्ही तांणी सांगल्या बरी कर न्हू, तुम्ही तो क्रोध आपणाय नाकात. देखून हांवें सांगलें तुमकां सुरवेर म्हज्या शिकवणीचे सुरवेर आमच्यात कुटुंबात त्या भयणीक हांवें सांगलें 7 जाणां जा भयणी. आतां तुजो घोव देवाचे उतार आयकून सतान आनी आत्म्यान देवाच्या सेवेंत आसा तर तूंय 7 जाणां जा. ताच्या आवयकी 7 कळीत जावं दी. तुम्ही सांगात सतान आनी आत्म्यान खऱ्या निजा देवाक आराधन करा. घोव सांगता तूंय सांगता मेळोन, आनी घोव सांगता तुज्या सासूमायकी सांगता घेवन. बांदून दवरली बुती तुज्या हातान दिल्या म्हणून तीच बेळशेल्ली जेवी नाका म्हळें. तुज्या पुर्वजांच्यो रिती, तुज्या पुर्वजांच्यो रिवाद्यो रिती जाल्यो, कायदे जाले आदेश जाली व्हडली पदवी ना. 7 जाणां जाया. आ संवसाराची खंयची पदवी म्हाका खंयच्याय बॉम्ब्याक, खंयच्याय मुर्तेक, खंयच्याय इमाजेक तकली बागोवंक म्हाका बलात्कार करूंक शकची ना. कित्याक तितून पर्यंत 7 म्हाका उगड्यापण जालां, कळीच जालां. सूर्य चंद्र रचलेल्या, सगळो संसार रचलेल्या, सर मनशा कोळा रचलेल्या, मंजो त्यो जीवदाळ्यो सुकणी सावजां रचलेल्या देवाक आमी जाणा जाल्ल्या उपरांत देवाचे उतार कितें म्हणटा ते हांवें कंतारा रुपार घडोवन दिलां तुमकां. हे आज स्तुती करा म्हणल्यार कॅसेटींत आसा. तुम्ही ते 7 जाणां जाताना आपशेंत देवाच्या रचने संगी मेळोन तुम्ही देवाची स्तुती करतात आनी म्हणटात सूर्य तुका नावाडटा, चंद्र तुका वर्णिता, पृथ्वी तुका वाकणता, दर्यो तुका गाजयता. सूर्य तुका नावाडटा, चंद्र तुका वर्णिता, पृथ्वी तुका वाकणता, दर्यो तुका गाजयता. आम्ही सोमियाची स्तुती करूया, आम्ही सोमियाची महिमा गाऊया. सगळ्या पृथ्वी संगी मेळोन, सूर्या चंद्र नखेत्रा संगी मेळोन, सुकण्या सावजां मनजाती संगी मेळोन, सर जीवदाळा संगी देवान रचलेल्या सर रचने संगी मेळोन आम्ही सोमियाची स्तुती करूया, आम्ही सोमियाची महिमा गाऊया. पळया न्ही 7 म्हळ्यार ये. आनी तेच 7 परतून आमी ते पाटी येवया. मागीर आमकां वाचूंक मेळटा कीर्तन 140 आनी 8 साम 147. सगळें कीर्तन वाचा तुम्ही. देवाचे उतार कितें म्हणटा, तुम्ही आंजानो देवाची स्तुती करा, तुम्ही देव दुतानो देवाची स्तुती करा. सगळ्यांकी देवा रचलेल्या हर एकल्याक आंजा तावन मनशां तावन निमानी रचन पर्यंत देवाची स्तुती करूंक, देवाचें आराधन करूंक, देवाक तकली बागोवंक आमकां ते स्वागत करून आमकां आमंत्रीत करता. ऐका कीर्तन 140 आनी 8 ओळी 1 तावन ऐका. हालेलुया. सर्गार तावन सोरेस्पराची स्तुती करा, सर्गार आशिल्ल्यानो सोरेस्पराची स्तुती करा. उंच सर्गीन ताची स्तुती करा, उंच सर्गार तावन ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दुतानो ताची स्तुती करा. सर्गार देवान रचलेल्या देव दुतानो, आंजानो, बडव्यानो, श्रेष्ठ बडव्यानो तुम्ही देवाची स्तुती करा. आणि सगळ्या ताच्या दळबारानो ताची स्तुती करा. सांता भक्तांचो दळबार देवाच्या महिमेंत कोण वचून पावल्यात दळबारानो तुम्ही ताची स्तुती करा. आणि सूर्य आणि चंद्रिमा ताची स्तुती करा. सूर्या देवान रचलेल्या सूर्या देवाची स्तुती कर, चंद्रमा देवाची स्तुती कर, नखेत्रां देवाची स्तुती कर. आणि परजळीत नखेत्रानो ताची स्तुती करा. सगळ्या आकाशार असलेल्या परजळीत नखेत्रानो देवाची स्तुती करा. आणि उंचायेंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती करा. उंचायेंतल्या उंच आकाशा सर्गा ताची स्तुती कर. मळबावयल्या उदका ताची स्तुती कर. पावसा देवाची स्तुती कर. सोरेस्पराच्या नावांची ती स्तुती करू. देवान रचलेली हर एक रचना सोरेस्पराची स्तुती करू. आणि कित्याक ताणे आदेश दिलो आणि तांची सृष्टी जाली. देवान तांकां रचला. देवान रचलेल्या हर एका रचनेने सोरेस्पराची स्तुती करूंक जाय, ताका आराधन करूंक जाय. आणि ताणे तांकां सष्णांच्या सष्णांक स्थापीत केल्यान तांकां दिल्ली आज्ञा ती केदींत मोडिनान. मुखार पृथ्वेर तावन सोरेस्पराची स्तुती करा. पृथ्वेर सहित या भूमीचेर सहित तुम्ही देवाची स्तुती करा. दर्यांतल्या रक्सानो आणि गुंडियानो, दर्यांत रक्सानो मासल्यानो व्हडले व्हडले मासे, रक्साक आसता जे मासे, मासो म्हणटा आमी
तांणी सयत देवाची स्तुती करूंक जाय. गुंड्यानो दर्याच्या थळानो देवाची स्तुती करा. उज्या आनी कर्यानो हिमा आनी दुवरे ताचे उतार पाळतेल्या वादळाच्या वाऱ्या. पळया निंगी मनीस उज्याचो उज्याची पुजा करता निंगी पूण हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा उज्याच्या आनी कर्यानो हिमा आनी दुवरे हिमा दौरे वाऱ्यानो देवाची स्तुती करा म्हणटा. आणि ताचे उतार पाळतेल्या वादळाच्या वाऱ्या. वादळाचे वारे सबार जण निंगी वचून दर्याक नमस्कार करतात. वादळ येनाशे निंगी दर्या देवाची स्तुती कर. न्हंयो देवाची स्तुती करून दी. बायो देवाची स्तुती करून दी. युवकांनो युवा जाणो आणि मुखार मुखार ऐका कोणाक सोडिना. देखून आम्ही देवाची स्तुती करीत जाय आणि देवाची पुजा करच्या पुजारींची स्तुती करूंक ना आमकां भियेनाकात. आणि करता जाल्यार रावया. ज्या संवसारांत देवाची पुजा करीत जाल्ल्या देवाची सेवा करीत जाल्ल्या सेवकांक तुम्ही देवाचो जागो दिवन तांची पुजा करतात या तांची स्तुती करता जाल्यार रावया. तांकां आनी मान तांकां घाली नमस्कार. तांकां तितलोच नमस्कार. आराधन तांकां न्ही, मान तांकां न्ही, महिमा तांकां न्ही, पदवी तांकां न्ही, अधिकार तांकां न्ही. सर्गा वचूंक जाय. सर्गीच्या महिमेन तुमकां भागीदार जावंक जाय. तरी आज तुम्ही सारखे घट्ट जाया. मुखार ऐका. पर्वतानो आनी सगळ्या दोंगरानो पर्वतानो देवाक स्तुती करा. दोंगरानो देवाची स्तुती करा. आणि फळांच्या रुखानो आनी सगळ्या देवदारानो फळदूच्या विविध रुखानो सर देवदारानो वड राक्षसाच्या रुखानो देवाची स्तुती करा. आणि रानांतल्या समजानो आनी सगळ्या गोरवानो रानांतल्या सावजानो आणि सर गोरवानो देवाची स्तुती करा. आणि जीवदाळीनो आनी पाकाट्याच्या सुकण्यानो जीवदाळी सहित देवाची स्तुती करून देत. पाकाट्याची सुकणी सहित देवाची स्तुती करून देत. बदलाक आम्ही जीवदाळ्यांची पूजा करता निंगी. देवाचे उत्तर पळ्या भाव म्हणे सत आमकां सारकें दाखोवन दिता. कोणी नाही म्हणून येत पळ्या कित्याक खंयच्याय रस्त्याक या खंयच्याय रस्त्याक देवान ताच्या सारक्याचे आनी सुरपाचे जावं रसूंक ना. देखून देवान केवळ कोणाक ताच्या सारक्याचे सुरपाचे जावं रचला मनशाक मात्र. देखून उरले खंयची रस्न देवाचो जागो घेवंक शकना, देवा बरी जावंक शकना. मुखार रस. पृथ्वीच्या रायानो आनी सगळ्या राष्ट्रानो पळय. आनी हांवें सांगलें कित्याक व्हडले राय म्हणून तुम्ही नमस्कार करचे नाका. व्हडले वडील आनी पोतवेदार म्हणून तुम्ही नमस्कार करचे नाका. व्हडले मानेस्त म्हणून सकड मानेस्त. तुय मनीस हांव मनीस. तुका मान जाय म्हाकाय मान जाय. ताका इल्लो सोड म्हाका इल्लो उणो ना. देवा मुखार सकड एकत मानेस्त मानाची बसका. तुका मात गुलामाची बसका गे. कोणे केला तुका गुलाम? त्या मानाची बसका घेतलेल्यान. देवा मुखार तू गुलाम नाही. देवा मुखार हांव गुलाम नाही. सत जाणां जाया. आनी संवसारांत नाका जाल्ल्या आदारूंक आनी देवातान पयस व्हरूंक सोदतेल्यांक पयस करा. काळ आयला भाव बहिणीनो. तुम्ही दैरादीक जावचो काळ आयला. तुम्ही सर्गीच्या राजाक जुस्सो काळ आयला. नाजाल्यार फाल्यां तुमकां उठ बस करता सकड. देखून पृथ्वीच्या रायानो सयत देवाची स्तुती करा. आणि फुडाऱ्यानो आनी पृथ्वीच्या फुडाऱ्यानो पयले देवाची स्तुती करू तुम्ही शिका. पयले फुडारी म्हणल्यार देवाची स्तुती करून शिकायची. मुखेल्यांनी पयले वडिलांनी देवाचो मोग करूंक आनी देवाची स्तुती करूंक देवाची पुजा करूंक या देवाक आराधन करून पयले तांणी शिकायचे. ते शिकनात आमकां शिकयनात आनी आमकां करूंक सोडिनात. आणि पृथ्वीच्या मुन्सिफदारानो पृथ्वीवर मुन्सिफीदारानो म्हळ्यार न्याय करचे नीत करचे मुन्सिफीदारानो. आणि युवकानो आनी युवत्यानो पळया न्ही सगळ्यानो युवकानो युवत्यानो दादल्यानो बायलानो वडानो ल्हानानो आवय बापायनो भुरग्यानो आणि जाणट्यानो आनी भुरग्यानो जाणट्यानो शिकिल्ल्यानो शिकनातल्यानो. पोर आयले आवय बापाय ती बिरमत कांय शिकोवंक ना. आवय इल्ली चवथी शिकल्या बापाय कांय शिकोवंक ना.
आठवीले कॉलेज शिकला म्हणून बापय म्हणटा पदार्थ शिकताना पळय आमकां उठ बस करता आमचे तूं आनी जाल्यार कितें शिकून तुवें चूक केली ताका शेणाची बाटी ताच्या माथ्यार दवरल्यार सोमाक शिकता आसले आज अहंकार भुरग्यांक इल्ले संवसारी शिकप जोडले म्हणटाना आवयक आनी बापायक उठ बस करून सुरू केलें तांणी देखून देवाचे उतर सांगता युवत्यानो युवकानो तरणाट्यानो चलयानो चलयांनो सगळ्यांक आता काय आता अशें सगळ्यांनी हांव आसा सदां काळ आसा तुजे सवय आसा म्हणल्यार त्या देवाक आत्म्या रुपार असल्या देवाक मोगा रुपार असल्या देवाक उजवाडा रुपार असल्या देवाक सता रुपार असल्या देवाक आणि कृपे रुपार असल्या देवाक शांती रुपार असल्या देवाक समजण्या रुपार असल्या देवाक पवित्र जावन असल्या देवाक भक्तिवंत देवाक अल्फा ओमेगा पहिलो निमानो आरंभ अंत म्हणल्यार देवाक हर एकल्यांनी आज अशें आराधन केल्यार मृत्यू पुराय नाश जातात बोंबी पुराय मायाक जातात आणि सर्तोच्यो इमाज्यो फुटून वतात देखून आज दुसऱ्या सांगता तुम्ही मूर्ती पुजा करतात म्हणल्यार तांणी सांगच्यान चूक ना भावा भयणीनो देवाचे उतार देऊन हर एकल्याक स्वताच अशी हाडची वाट आमी बंद केल्या आणि पितुसपणा आदारूंक आणि की आमी नाबावर्तान जिवंक जीवनातल्या आणि कांयच सकत नातल्या त्या बंब्यांक इमाजींक मूर्त्यांक पुजा करूंक आमी शिकयला देखून ती ह्या जाग्यार तुमकां कांयच पळोवंक मेळचें ना केवळ ताचे पिंतूर मात ताची केवळ रूपणे मात इमाज न्ही ती मूर्ती न्ही आणि बॉम्बे न्ही भियेन नाकात आणि तुमकां पळोवंक मेळटलें देवाचे उतार तिनी भाशेंत आणि अंगातावन गाजोवचे थोड्यांक तुमकां राग येता म्हाका राग येना भियेन नाकात कित्याक हांवें ताका महिमा दिवची थोडे तुम्ही बसून लागले तूं सांबळ जाल्यात म्हाका कांय बेन दिसना कित्याक ते सांगना जाल्यार मागीर तो सांबळ जाता मागीर तुमकां कळटलें देखून आतां फाटीं वचूं रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत फाटीं वचूं ह्या विशयांत 1 वर न्ही 3 वरांक तुमकां गुंडाळ्याची शिकवण दिवंक हांव शकता तितलें बरोवन घालां पळयत पुस्तकांत ऐका मुखार ऐका रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 वळ मुखारसून 19 Romans chapter 1 and verse 19 to 23. कित्याक देवा विशयांत मनशांनी समजून घेवचें कितें साद आसा तें सगळें ताच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी तें देवानच तांकां स्पश्ट कळीत सगळें दोळ्यां मुखार सोडून दवरलेलें बरी आसा स्पश्ट दिसता सूर्य रचलो कोणे चंद्र रचलो कोणे सगळी प्रकृती पृथ्वी रचली कोणे या विशयान उलयतना एका हिंदू भावान टीव्हीचेर सांगिल्ले उतार म्हाका उडा आसा घेता देव एकलोच देखून आमी सगळीं मनशां सेवतांव तें वारें एकच हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव सगळ्यांनी सेवचें वारें विंगडगी एकच पियोवचें उदक एकच विंगड खावचें कांदे विंगडगी जावं रुची विंगड वय मो तुजेर मुजेर देव विंगड विंगड आसले जाल्यार आमचेर पडसो उजवाड विंगड आसतो वय मो सगळ्यांचेर पडटा तसो उजवाड वय की न्ही ताकाय तें सत उगडापें जालां त्या भावाक पळयांनी पण आमचो थोड्यांचो अहंकार आमची पदवी आमचो आदेश कित्याक म्हळ्यार आतां आमी म्हाका कांय सांगूंक कांय ना न्ही पदवी ना न्ही सकयल एकच जाल्यार कोण वयर सकला ना न्ही सकयल समान जाल्यार आज याद कोण आमी देवाक पावचें आनी देवाच्या नांवान देवसारान कितें करचें ऐका मुखार ऐका संसार रचल्या लगायत देवाचे अदृश्य गुण म्हणजे ताची शासनीक पदवी आणि देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यान्याच्या दोळ्यांक दिश्टी पडतात पळयांनी सगळं तुज्या दोळ्यांक म्हाका दिश्टी पडता देवाची विज्मिता असर्या देवान केल्यान कितली विज्मिता असर्या आमच्या दोळ्यां मुखार आसात देखून हांव वाचता ऐका कीर्तन परतून फाटीं येवया थंयसर कीर्तन 40 आनी 6 वळ 8 आणि 9 कितें म्हणटा ऐका
कीर्तन 40 आणि 6 वळ 8 आणि 9. येया सोरेस्पराची कृत्य पळया. येया पळया सोरेस्पराची कृत्य तुमच्या दोळ्यांनी पळया. पृथ्वीर ताणे केल्ल्यांत विजमिता. पृथ्वीर ताणे केल्ली विजमिता पळया असर पळया. आणि पृथ्वीर सेकान सेक तो जुजा संपयता. पुरा जुजा शकान शेक कितल्या शकान शेक ताणे जुजान संपयल्यांत दोणून तो मोडता. दोणू तो मोडता. भल्यांचे कुडके भल्यांचे कुडके करून उडयता. डाल उज्यान घालून लासता. डाल मनशान केले डाल उज्यान घालून लासता. वासमुखार शांत रावा हांव देव म्हूण वळखून घेया. पळया न्ही हे सगळें पळोवन हांव आसा देव आसा म्हणून वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ. सगळ्या राष्ट्रामध्ये हांव सर्वश्रेष्ठ. पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ. पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ. देखून ती सत आज मानून घेया. आणि या सतानं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेनं कृपेनं हांव आसा सदांकाळ आसा तुमच्या सगळं आसा म्हणल्यार त्या करा. निजा देवाक तुम्ही मान करा. तेंच आमार देवाची महिमा तांणी विनाशी नासावन येतल्या रोमांकारान बरयल्ल्या पत्रांत आमकां आयको मेळटा. विनाशी आणि नासावन येतल्या मनशांच्या सुकण्यांच्या आणि जीवदाळ्यांच्या रुपण्यान तांणी बदलून घेतले म्हणटा देवाचे उतार ऐका. रोमांकारान बरयल्लें पत्र अवस्वारी 1:23. देवाक ते वळखतले जाल्यार देवाक आतां देवाचे इतले उतार ऐकून तुम्ही देवाक वळखाल्यात. देवाक ते वळखतले जाल्यार तो देव म्हूण तांकां फावो तो मान दिवंक वळखल्या उपरांत ताका फावो तो मान तुम्ही दिवंक ना. वा अर्घ दिवंक तांणी इन्कार केले. या अर्घ दिवंक ताका इन्कार केलें. तसे जाल्ल्यान सर तांचे चिंता व्यर्थ जालें. आणि तांच्यो दड्ड्यो मोती अंतरान भरल्यो. देखून खऱ्या निजा देवाक आमी आराधना करिनातल्या वेळा आमच्यो मोती दड्ड्यो मोती अंतरान भरून आसात. देखून तो बिरांत कावजेनी आकांत ल्हान व्हड गिरेस्त दुबलो दादलो बायलो तो हो या कास्ताचो त्या कास्ताचो त्या धर्माचो या वर्गाचो या जातीचो हे पुरो आयला देवसारातावन. खऱ्या निजा देवाच्या आराधना जाताना तो आणि वो ही आणि ती धाकटो व्हडलो कांय ना भियेनाकात. सर परसा देवान असलेली सर परसा ताच्या मुखार सरपडटली. ताका वाखाणतली. ताका जयकार करतली. ताका आराधना करतली. आणि ताची परसा जावन ताचे सवय एकवटतली. हे भाग तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय तर एका खऱ्या मनान खऱ्या भावार्थान सतान आनी आत्म्यान आमी हांव आसा तुमचे सगळें आसा सदांकाळ आसा म्हणल्यार आता देवाक आराधना करूंक शिकया. आनी खंडीत जावन देवाचो वर्तो आशिर्वाद आमी जोडटले. हांव केल्ल्या रूपण्यान देव बिडार करूंक येना. ताणें केल्ल्या रस्मेन केदींच तो रावना. आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशांच्या त्या काळजांत रावून घेता देव तुजो पवित्र आत्म्या रुपान. जाणाजा मनशा देवाक तुज्या सगळ्यांनी संसाराचो तो ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका. ताचे भायर दुसऱ्या